Novengit rotsun gayat, Pormeswarak vakalat, Shekan chek pritumi voir, Devak sot gitangayat. आयज आमी मागणें करुया CNC फेर्नांडीस हाचे बरे भलायके खातीर. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया. मारिया रिबेलो ही जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस, एलेटेरो आनी पेट्रोनिला डे सिल्वा, डेनिस डे सूजा, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, मेबल फेर्नांडीस, साल्वादोर आनी एनी कोलासो, इडालिन फेर्नांडीस, ओल्गा कुटिनो, हायसेंथ मार्टिन्स, आंटोनियो फेर्नांडीस, बॅप्टिस्ट आनी रोजी फेर्नांडीस, एलिस ग्रेटा आनी पॉलिन फेर्नांडीस, एग्नेस जुलियन डे मेलो, जोसेफीन फेर्नांडीस, निकोलस फेर्नांडीस, यूजिन पिंटो, रेमंड आनी मॅक्सी मॅस्करेनस, फिलोमिनो रॉड्रिग्स, जुली कोलासो, जोसे नरोना, साबियाओ नरोना. फेर्नांडीस फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत पॅट्रिक हॅरिसन, उषा चौधरी, इंडियाना डे कॉस्टा फेर्नांडीस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसिस फेर्नांडीस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, रोज एडवर्ड आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, बापू पटेल, जेरी फेर्नांडीस, फ्रांसिस्को एलेन फेराव, लिओपोल्दिना नेसी रिबेलो, लिओपोल्दिना आनी सांतान डायस पुर्गोतरींतल्या आत्म्या पासत मागुया. तेच परी आर्गां दिवया. दुकेस सायबिणीक तेगा जाणां आर्गां दितात. सेंट जूड, सेंट एंथनी हांचे बरे भलायके खातीर मागुया. डिंपल पटेल, एल्विरा अल्मेडा, रोमिला चवाते, टोनी डे सूजा, जावेरी फॅमिली मेंबर्स, बेबी मेगन आनी मॅगडलिन मॅस्करेनस, मॉरिस फेर्नांडीस, पीटर आनी मार्गरेट राव हांचे काजराचे एनिवर्सरीच्या वेळार आमी मागणें करुया. मनोज आनी केतू पटेल तेच परी मान दिवया. वेलंकानी सायबिणीक, होली क्रॉस, फातिमा सायबिणीक, सान फ्रांसीस झेवियर आर्गां दिवया आनी खेरी तिनटेसांव पासत मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयांक काकूत कोर, सोमयांक काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या ओसव्याक बसलाय. सोमयांक काकूत कोर, सोमयांक काकूत कोर. सोडपत वेदांत देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. एस्रासाच्या पुस्तकावेले वाचप. सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार हांव एस्रास परत सोयरानार आयलो आनी पिंसलोली न्हेसून आनी नेस्मां आवरण घालून दिमयेर पडलो. सर्वेस्पराक म्हज्या देवाक म्हजे हात उबारून हांवें म्हळें, म्हज्या देवा हांव लोसतां आनी म्हजें तोंड तुका दाखोवंक
म्हज्या देवा, हांव खाबरतां, कित्याक आमच्या तकल्या वयर पावसोर आमचीं खोटेपणां वाडल्यान आनी गुन्यांव सोरगार तें कसोत चोडलां. आमच्या पुर्वसांच्या काळार थावन ते आतां पर्यान आमचो गुन्यांव भोव व्हड. आमच्या खोटेपणांक लागून आमकां आमच्या रासांक आनी आमच्या यात्निकांक दुसऱ्या देशाच्या रासांच्या हातान घालीं आनी आमकां तोरसादीक गुलामपणांक लुटीक आनी लोजेक पावयली. ही आमची गोट आयज. पूण आतां अवचीत सर्वेस्परान आमच्या देवान आपल्या उपकारान आमचो एक उरलोलो सोमो सांबाळून दवरलो आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां आसरो दिलो. हे भाशेन आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक उजवाड हाडलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमकां नवी गोटाय दिली. आमी तर गुलामां, पूण देवान आमच्या गुलामपणांत आमचेर विसोल घालूंक ना. पेर्सियेच्या राजाच्या दोळ्या मुखार आपली काकूट ताणें आमकां दाखयली आनी आमच्या देवाच्या मंदीर नव्यान बांदूंक आनी ताच्या गोरटान नव्यान बांदूंक हाडूंक ताणें आमकां रोजा मेळो शिकेली आनी जुदेयान आनी जेरुसल्यान आमकां सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचें उतर हें. साबाब, आमचो देव जियेता सासणांक ताचें नांव व्हड जावं. आनी एक फावट आमचो देव जियेता सासणांक ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पर एकदां खास लायता आनी एकदां बक्षिता. तो मनशांक खोल नरकान घालता आनी ताचो सामको बसूंक जावपांतली तांकां निवारता. कोणूच ताच्या हातांतलो वांटो ना. साबाब, आमचो देव जियेता सासणांक ताचें नांव व्हड जावं. राष्ट्रां मदें ताणें तुमकां शिंपडायली, पूण थंयसरूच ताणें तुमकां आपली बोडवीक दाखयली. सगळ्या जिव्या मनशां मुखार ताचें नांव वयर काडात. तो आमचो दोनी, आमचो देव, तोच आमचो बापूय, तोच देव सासणांक. साबाब, आमचो देव जियेता सासणांक ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां तांक आनी पदवी दिली. देवाचें राज परगट करचे खातीर आनी वायटाकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरो नाकात आनी दोडी आंगलीं तुमचे कडेन आसची न्हय. खंयच्याय एका नोकरान भितर सरशात ते स्वातेवेले भायर सोरो पर्यान थंयच रावात. जर कोणूय तुमकां घेना जायत त्या नोकरांतले भायर सरतना तांकां एक शिडकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूळ पडयान झाडून उडयात. म्हणटच ते भायर सरले आनी वेता थंय शुभ वर्तमानां परगटीत आनी पिरेमोतांक बरी करीत गांवान गांव भोंवले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, एजरास प्रवादी ह्या उतरांनी देवाक आर्गां दिता. आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक उजवाड हाडलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमकां नवी गोटाय दिली. देव उजवाड हाडटा, देव नवी गोटाय दिता. त्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक ही पदवी दिता. देंवचार काडूंक आनी पिडा रोग बरो करूंक. जेजू
आपल्या शिसांक फुडें हें सांगता, वाटेक दांडो पोटली गिरास दुडू कांयच व्हरो नाकात, दोनी आंगली तुमचे कोडे आसची न्हय. एकाच उतरान सादेपणान जियोंक. आमी सादेपणान जियोंक आनी देवान केला ताचे खातीर आमी पयले स्वातेर आर्गां दिवया. सादेपणान कांयच संवसारी वस्तूचेर आस दवरिनासतना रावूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेठयता प्रेतुमीन दिला मनशा वाहुरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता दाखवालीन दिला मनशा वाहुरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत्पिदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, तुजे पोरचे चिंदेणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमी आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावरतान स्वत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो सुखोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्पोत्पिदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोन मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good purgatoria, Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा, सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं,
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचें उदक हांव पियोंक येवचें ताणेल्यारू. जिविताचो उदक उंडोवावू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो ताणेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे बांगडे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. मार्तिनीचे रानये आनी बुसवणेचे माये, आयज आमी तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आनी शेरातीन कशी विंचून काडटा. आमी आमचे ओतमे सदांकाल तुज्या निर्मळ काळजान दवरता. आमी आमचे सगळें तुजे सेवे चाकरेक कोंसक्रार कोत्ता. प्रितीचे माये मोरयेचो चाकोर हें नांव आमकां फावो कर. जशी तूं तुज्या पुता सोडशें तो खुर्सार उमकळटना आसली, तशी तूं सदां आमचे सोडशें राव. आतां आमी काळजान खोंती जावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोगसणें मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. जेसू मोरये आनी सुसे तुज्या पवित्र सांगाताना आमी आसूं आनी सवस्कायेन मरूंक पावूं. एबो सुदेव आनी दुखेस्ती आमकवारी, तूं तीरपणान तुज्या पुताचे कोश्टोक पळयत उबी रावली. हांगा एकटवलेल्या तुज्या भुरग्यांक पळय. आमचे चुरचुरे कोड आनी मोईपासान आमचे तुजी नदर घाल. तुजो पूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता. तुजे चडशें न्हय जाल्यार आनी कोणा चडशें आमी जावचें एकाकुतीचे माये, तूं आमचें जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे ओस्कोतायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना
ह्याच बोळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमी जिणयेचे चालीन आमी भोगेचो आनी दाखयचो कोर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मायेका कोतीन बोरलेले राणये स्वर्गार संसाराचे सदां सामच्या मोगान नासतेले साडूना काय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान क्रिस्तांव गोराब्याची आस्कारीन सुखां दुखीची तूं सांगातीन संवसारान तुजेर आमचो विस्वास सासनांगे तुका आमचो दिनवास पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. मंगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.